39A खाला अंतर्गत सांत-आंद्रे मतदारसंघातलो प्रस्तावित तसेच अधिसूचित झोन बदल स्थगित दवरपाचे 39A कलम रद्द करपाचे तसेच विधानसभेत चर्चा करपाचे ठोस उतर मेळ्ळ्या उपरांत सांत-आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकर हांनी उपोषण फाटी घेतले। ह्या जैता उपरांत लोकांचो आनंद आनी जल्लोष पळोवपाक मेळ्ळो। फाटल्या 6 दिसांसावन विरेश आनी ताचे समर्थक तसेच 39A कलम रद्द करात म्हणपी लोक आझाद मैदानाचेर आशिल्ले। सांत-आंद्रे मतदारसंघातले प्रस्तावित झोन बदल निलंबित करता अशें नगर नियोजन खात्यान बरयल्ले पत्र जिल्लोधिकाऱ्यान बोरकर हांका दिल्ले। हे पत्र अधिकृत आसा हे सिद्ध जायना तसेच निलंबित करता हाचो कसलोच अर्थ लागना असो युक्तिवाद करून बोरकर हांनी आपले उपोषण चालूच दवरिल्ले। निमाणे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांनी उतर दिल्या उपरांत तांणी उपोषण फाटी घेतले। At around 11 p.m., Viresh Borkar finally called off his hunger strike after the collector came back once again with the changes that Viresh Borkar had asked for. These changes primarily were the letterhead from the town and county planning department. A few other assurances were given, including that FIRs would be quashed. This is the assurance given by the CM directly over call to Viresh Borkar, and they say the fight now is in the assembly that is set to begin on 6th March. As you can see behind me, the revelations have started. People are celebrating that while they may not have won the war, they say that they have won a part of the battle, and now they say the remaining 50% will be fought in the assembly. That is going to begin in another week's time, that is on March 6th. March 6th will be the day the CM tables the budget. But the Speaker, the Chief Minister and even during the PAC meeting have all assured that the topic of 39A will be brought up for discussion and the opposition will be given time to talk about it to finally see whether the 39A amendment will be scrapped or not. आगे जो हमारा वॉर है वो चालू ही रहेगा 39A के विरुद्ध। और जब भी अभी ये तो शुरुआत है, सांत-आंद्रे मतदार संघ से शुरुआत हुई है, गोवा भर पहुँच जाएगी और गोवावासी जीतेंगे। और एक डिमांड आपकी थी, जो पुलिस आपके साथ मैन हैंडल किया था उनको भी सस्पेंड किया करना चाहिए, तो वो अभी तक डिमांड पूरी नहीं हुई है। तो ऑलरेडी उसको ट्रांसफ़र किया है, अभी देखेंगे आगे जाके। To a man who is fasting, a man who is fasting to death, a man who said, I will fast until you remove this. When the Chief Minister comes and says, I will see that this is discussed in the assembly. When the Speaker comes, when the collector comes, when you get a letter from the town planning, from where that 39A has come, when all this happens, we have to stop and respect the fact that the Chief Minister recognizes that some wrong has happened. The Chief Minister has recognized why is this man fasting and why is the whole of Goa collecting here. He is not fasting alone. Whole of Goa is collecting. Why is that? That means people don't like what we have done. And when the Chief Minister gives an assurance, I think that we must respect that assurance. The Chief Minister by himself cannot sign it off, cannot withdraw it. It's in the assembly. So when he has told Viresh that we will discuss this in the assembly, he is opening the door for the withdrawal of 39A. आमची गावची बायलां, आमची गावची जाणटी, गावची तरणाटे, आम्ही जेन्ना वारीक वयताले पंढरपुरा, अशी सगळी डिफरन्सीस सायडीक दवरून एकूण रावताली, रांदताली, जेयताली, हाताली, बरी खुशालकायेन रावताली। आयज खंय तरी अशें म्हाका दिसून येयले जे 7 दीस आमी पंढरपुरा वारीक येयला आनी आमचो गांव सोलार करपाक आमी देवा कडेन मागताले। परत तुमची काळजासून देव बरें करूं म्हणटा की तुमी हांगसून अशीच रावची फुडाराकूय आनी आमचो गांवांत कितें संकट येत जाल्यार एकवटान आमी तो पयस करपाचो। Beautiful, dignified protest, and that's why you are an example of a true Goan. सातबार करतात गोंयांत, MLAs न्हय, चीफ मिनिस्टर न्हय, मी हांगा वाळपय गेल्ली, आमचे कोण आमची बायलां ती हांगाची मेळावलीची बाय, ताणें व्हडली IIT भायर पळय, हांवें चेंबर गेली, चेंबर सगळी बायलांच येवन भायर तांकां सगळे प्रोजेक्टान भायर पडले। ताका आज तुमचो 30रो
एज्युकेशन जाला तुम्हीच केला, तुम्हीच इतलो लोक भायर येवन हांवें तो व्हिडिओ पळयताना हांगा तुम्ही सगळे न्हिदल्यात ते टाउन प्लॅनिंगान. अरे आमी हे रेव्होल्युशन आसा, ही जी चळवळ आसा, ही प्रत्येक गांवांत व्हरतले, प्रत्येक गोंयकाराक दाखोवन दितले की तेंच्या गांवांत कितली जमीन 39 एचर गेल्यात, कितले प्रोजेक्ट येवपाचे आसा, कितले कन्स्ट्रक्शनां येवपाची आसा, आनी तेजेर ऑब्जेक्शन घालपाक तेंकां नाजाल्यार तेंकां जागे करपाक जे काम करपाक जाय ते आरजी पार्टी करतली. आयज तुषार आनी आमचो विरेश हे दोगांनी जो हंगर स्ट्रायक इतले दिसांचो केलो, आयज तेंच्यान तो सोडलेलो आसा. देवी सातेरीन गोंयच्या साहेबान तेंचेर जो आशिर्वाद घातला, तेंकां बरें दवरले, जे काय व्हडले हेल्थाचे कॉम्प्लिकेशन्स ना जायताना. सो देवाक थँक्यू. आनी ज्या गोंयकारांनी हांगा सेल्फलेसली अनकंडिशनली जो सपोर्ट दिलो, ताका लागून मागणी केले, प्रेयर केले, तांकांय लागून थँक्यू. आनी गोवा 365 खातीर सुभाशीश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार. कारापुरातल्या जमनीच्या वादांत दिवचल पुलिसांनी समाज वावुरपी स्वप्नेश शेल्लेकाराक ताब्यांत घेतिल्लो. हे घडणुकेन दिवचल पुलीस स्टेशनाच्या भायर बरोच तणाव निर्माण जालो. शेवटाक काल राती उसरा ताका सोडलो. कारापूर पंचायतीचे वांगडी तन्वी सावंत हांणी शेल्लेकाराचेर जमनीच्या प्रश्नाविशीं धमक्यो दिल्ल्याचो आरोप करून कागाळ दाखल केल्या. दिवचल पुलिसांनी केस नोंद करून शेर्लेकाराक बुधवारा चौकशी खातीर ताब्यांत घेतिल्लो आनी काल राती उसरा ताका सोडलो. समाज वावुरप्यांक टार्गेट केल्ले वता अशी टिका सध्या जावपाक लागल्या. तुम्ही आमकां त्रास करपाक सोदता, पूण त्या प्रोसेसांतल्यान आमी तुमकां भाग पडटले त्या प्रोसेसांतल्यान वचपाक न्हू. आमकां हॅरेस करता अशें जायना. ते तुमी स्वता हॅरेस जावन घेता, कित्याक हो प्रोसेस तुमकां कंप्लीट करचोच पडटलो. आमी कॉपरेट करता. एकदां कंक्लूड जालें काय मागीर आमी इनिशिएट करता. एक्चुअली अनेक कितें एक मातशें फाटले ह्या प्रकरणाचें मातशी उजवाड घालता. आयचें जें कितें तुजें आयज कंप्लेंट जाली आनी त्या कंप्लेनीचो फाटलो तेंचो मातसो सारांश मातसो स्पश्ट केल्यार बरो जातलो, कित्याक लोकांकूय कळपाक बरें. जालें कितें, कारापूर गांवचे लोक, शेतकार, आमचे गरीब समाजातले, तेंचो थंयसर जागो आसा, ज्या जाग्याचेर ते लॉजाचो प्रोजेक्ट येता थंयसर. तांकां भितर वचपाक वाट आडयल्ली कंपाऊंड वॉल घालून. सो तेंच्यांनी ती वाट आतां ओपन करून घेतली. तेंचो ट्रेडिशनल एक्सेस तेंच्या जाग्यांनी वचपाचो टेनंटांचो. तांकां आतां भंय दिसतालो, कित्याक थंयसर खूब सेक्युरिटी गार्ड बीन आहलेले. म्हणपाक लागले मातशें तुमी वांगडा येया, कोणी विचारलें जाल्यार उतरां दिवपाक सोंपी पडटलें म्हणून. सो 24 तारखेक सांजच्या आदेसाक ते गांवच्या लोकां वांगडा, त्या बायलां वांगडा आमी गेले भितर. कोणी आडोवंक ना, तेंचे सेक्युरिटी बीन प्रश्न विचारपाक येयल्ले, पूण मागीर तो क्लॅरिफाय जालो आनी आमकां भितर अलाव केलें. भितर वचून पळय जाल्यार त्या गांवचे लोक जाले शॉक सारके, कित्याक थंय जर तुमी सुद्दां वचून पळयशात न्हू, अख्खो वस्ती येता थंय, नवीन गांव तयार जाता थंय. येदो व्हडलो प्रकल्प आहा. 1700 प्लॉट, तेज्या भायर बिल्डिंग्यो, म्हटल्यार कमीत कमी 5000 पॉप्युलेशन थंय आनीक ऍड जावपाचें. हो येदो व्हडलो प्रकल्प पळोवन तेंची काजी बिजी ना जाल्यार ती पळोवन ते जाले शॉक. तेंच्यांनी गांवच्या लोकांनी ठरयलें की आमी वयता म्हणून. जेणी कोणी परमिशन दिल्लेली ती आदली सरपंच तन्वी सावंत बाय, तिच्या घरा वयता आनी तिका प्रश्न विचारता म्हणून. कित्याक बाय दॅट टायम 5:30 जावन गेल्लेली पंचायत बंद जाल्लेली. केन्ना काल 24 तारखेक पयर. सो ही गांवची सगळी थंय गेली. हांव गाडी घेवन वचून परत यो जाल्यार वाटेर परत सांपडली. तांकां लिफ्ट दिली, थंयसर कृष्णाच्या देवळा पर्यंत पावयली. पण म्हटलें ही वचून थंय बेश्टेत कितें बोवाळ बीन करीत म्हणून तेंच्या फाटल्यान हांवूय गेलो. 5 मिनटां पेक्षा वयर तेंच्या मदीं चर्चा जावंक ना. तेज्या घरा कडेन पावतो कोणी, हांव थंय रस्त्यार रावलो फाटल्यान. ही गांवची लोक तेंच्या घराच्या सोपाणाच्या भायर रावली. सोपाणां सुद्दां उळावंक ना. सोपाणाच्या भायर रावन थंयसरल्यान तिका प्रश्न विचारले की ते परवानगी दिला ते कितें केलां तुमकां खबर तरी आहा काय म्हणून. तिजेर तिणी तांकां प्रति उत्तर दिलें. तितूंतल्यातल्यान तिणी उत्तर दितना सांगले की तुमी बेरेस्तारा येया, सकाळच्या आदेसाक पंचायतीन आमी सेक्रेटरीक विचारया म्हणून. इतलें सांगून गांवचे लोक भायर सरले. आमी परत्या पांयान परत येयले. 5 मिनटां पेक्षा जास्त थंयसर चर्चा जावंक ना.
आनी आयज सकाळी 9:30 म्हाका नोटीस हाडून दिला की कंप्लेन जाला म्हणून. हांगा येवन पळय जाल्यार FIR रजिस्टर जाला. म्हटल्यार कंप्लेन मातशी वाचूंक कोणी दिया. दिल्ली कंप्लेंट ती तन्वी सावंत एक सरपंच एक सरपंच की कंप्लेन अशी आहा की तिच्या घरा खंय आमी झुंड घेवन गेले, मॉब घेवन गेले, इंटिमिडेट केलो तिका, तिजे खंय जिवे मारपाची धमकी दिली, तोडफोड केली आनी हे आउटरीच केली खंय मॉडेस्टी तिजी अशें कंप्लेनीन घातला. हे सगळे घातला आतां अशें कंप्लेन. आज आम्ही बिचोले पोलीस स्टेशनाचेर आसा. स्वप्नेश शेल्लेकराक दनपारां 3 इन्क्वायरी घातिल्ली, ताका नोटीस सर्व केल्ली पुलिशेन. एक कंप्लेंट फायल जाल्ली तेजेर. सो त्या अनुशंगान तो कॉपरेट करपा खातीर आपूण वॉलंटरी येयलो रिस्पॉन्स टू नोटीस. ताका जवळ जवळ 3 वरां 4 वरां तेजी इन्क्वायरी कंटिन्यू चालू आसा. खंय तरी आमकां डावट येयलो की हे खंय तरी एक्टिविस्टांकूच चेपपाचो प्रयत्न जाला. जे गोंयान आयज चित्र निर्माण केलां. कोण जर आपल्या जाग्या खातीर आपल्या लँड आपलं गोंय वाचोवपा खातीर जर प्रयत्न करता ताका कशें चेपपाचें हेजेर आयज सगळें षडयंत्र चालू आसा. ताचोच एक भाग आमकां आयज हांगा पळोवपाक मेळ्ळो. जशी 6:30 जाली आमकां कळ्ळो की स्वप्नेशाक अजून ते सोडिनात. तेन्ना गोंय भरच्यान सगळे एक्टिविस्ट, एनवायरमेंट प्रेमी, आमचे पॉलिटिकल लिडर्स, आमचो सावथ गोवाचो MP, GPCचे प्रेसिडेंट अमित पाटकर हे सगळे आयले. इवन आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरी आलेमो ही वॉज कॉन्स्टंटली इन टच. आनी आमी हांगाच थाण मारून आशिल्ले. ज्या लोकां खातीर स्वप्नेश शेल्लेकर फुडें सरलो, जो लोडाचो प्रोजेक्ट जो येता बिचोलेन, ताच्या आगेन जो स्वप्नेश शेल्लेकर आनी आमी सगळे मेळून लढो दितालो, ते सगळे गांवचे लोक आयज हांगा बसलेले. तेच्यांनी एकूच सांगलें की आमी जर हांगाच्यान वयतले जाल्यार स्वप्नेशाक घेवन वयतले, नाजाल्यार वयचे ना. तेज्या अगेन ती सेक्शनां लायिल्ली. म्हणजे म्हाका कीव येता जो कंप्लेनंट आसा, ज्या तरेची कंप्लेंट तेणें फायल केल्या, आय डोंट नो कितें प्रूव करूंक सोदतात ती. अशें जर बऱ्या व्यक्तिमत्वाक तुमी अशें टेंट करूंक शकता जाल्यार तुमी खंयच्याय लेवलीक वचूंक शकता. तुमी एग्जाम्पल दाखोवन दिला. काँग्रेस अध्यक्ष अमित पाटकार आणि कॅप्टन विरियाटो फेर्नांडीस हांणी ह्या घडणुकेचेर सरकाराचेर टिका केली. लोक आसा जो आपणाची जमीन साल्वार करपाक सोदता आनी दुसऱ्या सायडीक जे जमीन विकपाक सोदता. आमची जमीन, गोंयकारांची जमीन, सारको नीज गोंयकारांची जमीन विकपाक सोदता. ही लढाई चालू आसतली. हातून भितर पासून वेचें पडले जाल्यार वेतले. सो जेन्ना स्वप्नेशाक आपयलो इतलो लोक आयलो, तेय बी रातच्या टायमार जेन्ना इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें जाल्यार पळया हाचे फुडें कितलो लोक येवपाचो आसा पळय तो. आमी SDPOकूय सांगलां की बेगीन स्वप्नेशाक भायर हाडात, नाजाल्यार इट वील बिकम अ लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लेम. तिणें सांगलें कांय ना, आमी कांय करूना, बेश्टे ताका विचारपाक आपयला. आमी म्हणलें लेट अस नॉट रिपीट पेंजीम हियर. बिचलेच दवरया. दॅट वॉज अ टेस्ट. गोंयकार खंयच्या एक्सटेंडार वचूंक शकता पळय तो बिचोले आमी पीसफूल दवरया. आमची जमीन आमकां जाय. 91/2 इज रायटिंग म्हणल्यार ताणें रायट केलो हो सेक्शन ताचेर लायला. 329/3 विच इज मिसचीफ आनी डॅमेज. आता आय डोंट नो कितें मिसचीफ आनी कितें तांणी डॅमेज केला. 352 विच इज एसॉल्ट आनी क्रिमिनल फोर्स. आता आमी आयकलें बायलांनी सांगलें की तो लागींच येवना म्हणून. उलयल्या ती उलयले पण ती सुद्दां सांगता. ताचेर बाबड्याचेर घातला एसॉल्ट आनी क्रिमिनल फोर्स. 351/2 विच इज क्रिमिनल इंटिमिडेशन. अरे जेन्ना तो मनीस लागींच वचना, 50 मीटर 100 मीटर फाटल्यान आसा, कसलें क्रिमिनल इंटिमिडेशन. आणि सेक्शन 79 विथ रिस्पेक्ट टू 190. आता हे सगळी सेक्शनां जर तर गांवचे लोक समज आपल्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक विचारपाक जर वता, कित्याक तिणेच सांगिल्लें तांकां आज या म्हणून पंचायतीन. तुमकां आपयलें मगे आज. तुम्ही कोणे तरी प्रश्न केलो की इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाच्या घरा वचपाक ना, घरा वचूना ती. इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक ती प्रश्न विचारपाक गेल्ली, कायदेशीर गेल्ली. पुलिसूय थंय आशिल्ले. ती गेले, विचारले, तिणें सांगलें पंचायतीन या म्हणून ते आज पंचायतीन गेले. पूण आज जर तर इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक जर तर प्रश्न विचारपाक वचत आनी जर तर इतली सेक्शनां जर लागत जाल्यार हाच्या वयल्यान तुमी विचार करा की आज हे सरकार प्रमोद सावंत आणि विश्वजीत राणे हे दोगांय ब्रोकर जाल्ले गोंयचे. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. कितें ही मारगायगी सायबिणी म्हणपाची वेळ आयल्या.
एके वटेन नव्यो स्किमी जाल्यार दुसरे वटेन दिसान दीस वाडपी दर लोकांक सतावपाक लागल्यात. सद्याचे वीज मीटर बदलून स्मार्ट मीटर करपाच्या प्रस्तावाचो खर विरोध जायत आसा. आमकां नाका स्मार्ट मीटर अशें म्हणत समाज वावुरप्यांनी लोकांक सतावपी मुद्दो उजवाडाक हाडलो. आमी विलेज पंचायत ऑफ कलांगूट हांगासून आमचो सरपंच जो आसा जोसेफ बाब आहा तांकां मेळपाक येयल्ले रिगार्डींग आमी जो मेमोरंडम जो आसा रिगार्डींग ऑब्जेक्शन टू प्रपोज रिप्लेसमेंट ऑफ एक्झिस्टिंग इलेक्ट्रिसिटी मिटर्स विथ स्मार्ट मिटर्स अँड रिलेटेड टू कंझ्युमर कन्सर्न. म्हणजे स्मार्ट मिटर गव्हर्मेंट ऑफ गोवान जे डिसिजन घेतलेले आसा ते आमकां खंयसरूच गोंयांत नाका. आनी आमी अशेंय बी म्हटलां की लायटीचे मिटराचे बील जे येता आमकां वाडून येता, खूब जाणां वाडून येता. तेजेर सरकारान हेजेर मातशें लक्ष घालपाक जाय आनी आमकां ते स्मार्ट मिटर कायमचे हांगासून नाका. जर सरकारान जर हे मिटर जे हाडलेले आहा स्मार्ट मिटर तर हांव सरकाराकूय सांगूंक करता की जे स्मार्ट मिटराचे टेंडर जे काडलेले आहा 400 कोटीचे ते तुमी 850 कोटींक कशे दिले. एक जर टेंडर जर काडले 100 रुपयाचे जर टेंडर जर आसा तर सरकारान तांकां 250 रुपया करून दिलेले आसा. एक जर टेंडर जर आसता न्हू तेजे लिमीट कितले आसता, नॉट मोर दॅन 25% एबाव 100 रुपया. 100 रुपयाचे जर आसा तर एक कमीत कमी 25 रुपया वाडून दिवपाक जाय नाल्यार तेजे सकयल येवपाक जाय. मागीर सरकार ताका आपोवन हाडटा मातशें नेगोशिएट कर म्हणून. पूण ह्या सरकारान कितें केलां, हो चीफ इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो मेन जो आसा आयज बसलेलो आसा, म्हाका तेजें नांव उगडास येना, आतां नांव कितें स्टिफनान डायरेक्ट ताका 100% वयर वाडून कशें दिले म्हणजे स्टिफनाचो खंय तरी हितून हात आसा. आनी जर सरकार हे लायटीचे मिटराचे बील इतले वाडून जर लोकांकडसून काडून जर करता ते आमकां सरकारान आनी सुदीन ढवळेकरान हेजेर आमकां स्पश्टीकरण दिवपाक जाय. आनी जे मिटर स्मार्ट मिटर जे खंयसून चायनासून येता आनी खंयसून येता एसेंबल कोण करता आनी तिजे पर्पज कितें, गोंयच्या लोकांचेर हे लायटीचे मिटर हे वाडून जे येता ते कायमचे बंद करपाक जाय. आमचें सरळ मत आसा की बाबा पयलींचे जे मिटर आसले मेकॅनिकल मिटर कितें करताले ते समज म्हणटा लायले जाल्यार ते घुंवताले बरोबर. आनी घुंवता जशें जशें एनर्जी पडटा जशें जशें पावर कन्झम्पशन जाता तशें तशें ते मागीर ते घुंवताले. आमचे लोक पळयताले की बाबा अशें अशें ते टायम टू टायम घुंवतात आनी आमकां ते बिलां येतालीं. आनी तो मिटर रिडींग वालो जो पळय आसा तो ऑन द स्पॉट मिटर रिडींग काडटलो आनी तुका थंय कितें आहा चार्जीस आहा ते लायतलो तुका दितलो आनी तुका कळटलें बाबा पळय आं हें म्हाका बिल आयलां. आतांचें कितें जालां, आतांचे जे मिटर रिडींग वाले आहा पळय ते येतात आनी मागीर 15 दिसांनी बिल धाडून दितात आनी हें सगळें कन्फ्युजन जालां. ते ओके डिजिटल आतां ते म्हणटा स्मार्ट मिटर घालात. स्मार्ट मिटराक कितें जातलें आनी कशें जातलें आमकां खबर ना. इतल्यो कंप्लेनी आयल्यात 3 फाटी 4 फाटी कितें बिलां वाडून येतात, 2 फाटी येतात, असो सगळो घोळ जाला. त्या खातीर आनी एक तुमकां सुचयता की अमेरिकेक सुद्दां अशे स्मार्ट मिटर घातिल्ले आसात आनी त्या स्मार्ट मिटर घालून इतले रेडिएशन जाता, फ्रिक्वेन्सी रेडिएशन जाता की ती लोकांक आतां मारक जालां. तांचे हेल्थ प्रॉब्लेम जाल्यात. ताच्या नंतर केन्ना केन्ना तो स्मार्ट मिटर आहा तो ताका उजोय पेट्टा. सो हे समज म्हणटा सगळे रिस्क आसा जाल्यार स्मार्ट मिटर घालपाक कितें जाय सरकारान. सो आमचे कडेन सरकारा कडेन ठास आमी ठासून आतां सरकाराक सांगता की बाबा हे स्मार्ट मिटर जे आहात ते बंद करात. आतां आमी 30 पंचायती ज्यो आसात बार्देजाक ते आमी वचपाचे आसात म्हणल्यार अक्रॉस समज म्हणटा पावना जाल्यार ज्यो 400 पंचायती आसात अक्रॉस गोवा आनी 13 जे म्युन्सिपालिटी आसात एक कॉर्पोरेशन आसात थंयच्या लोकांनी कन्झ्युमर फोरम घडोवपाचे आनी पंचायती वचून सांगपाचें की बाबा आमकां स्मार्ट मिटर म्हणटा नाका. ही जे 30,000 crores जे रीड केला न्हू ते अशें फारीक करपाक सोदता लोकांकडल्यान लोकांच्या बोल्सान हात घालून. अरे म्हाका एक सांग, सामान्य जो मनीस कामाक वयता न्हू ताका 14 ते 15,000 पगार आसता आनी तितून जर सपोज तो 3,000 4,000 5,000 लायटीचेच बील भरूंक म्हणलो जाल्यार संवसारांनी कसो करतलो. भुरग्यांचे ट्युशन आहा, भुरग्यांचे शिक्षण आहा, कितें बाकीचो परपंच आसा. म्हटल्यार हे सरकार जे आहा भारतीय जनता पार्टीचे हे सामान्य मनशाक जगोवंक दिना. आयज हे स्मार्ट मिटर घालपाक सोदता हेचो निशेध करता आनी आमी सगळ्या गोंयांत भोंवतले पंचायतींनी आनी कावन्सिलांनी की बाबा रे हे स्मार्ट मिटर तुमच्या एरियेन तुम्ही घालून घेवं नाका म्हणून तुम्ही मिटींग घेया म्हणून आनी तुमच्या मिटींगेक हो प्रपोजल मांडा म्हणून. आयज आमी श्री गणेशा कलंगूट पंचायतीतून केलेली आहा. जोजो सिक्युरा बाबाक आमी हो मेमोरंडम दिल्लो आसा आनी ताका आमी रिक्वेस्ट केला की हांगाच्यान हो निशेध जावपाक जावो आनी सगळ्या पंचायती कडेन आमी रिक्वेस्ट करता हेचो निशेध हो जावपाक जावो. कित्याक तुमची सरकाराची दादागिरी अशी आमी खपोवन घेवपाक ना. कळ्ळें तुका, आमकां स्मार्ट मिटर नाका. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार. 14 मार्चाक जावपी शिगमोत्सवा संबंदीत मडगांव शिगमोत्सव समितीन येरादारी आनी मडगांव पुलिसां वांगडा बसका घेतली.
रोमटामेळाच्या कामगिरीचे वेळाच्या बंधनाक लागून सुमार 200 परस चड लोकांक घेवचे न्हय अशें आवाहन समितीन केलां. 20 तारखेक मडगांव शिगमोत्सव समितीची शिगम्याच्या ऑफिसान मिटींग जाली सोमाराक. शिगम्याचे अध्यक्ष मडगांवचे आमदार आनी PWD मिनिस्टर आशिल्ले, वायस प्रेसिडेंट बाबू नावेलीचे आमदार उल्हास आशिल्ले, ट्रेजरी नंतर हांव आशिल्लो. सगळे शिगम्याचे समज जवळ 120, 25, 30 कार्यकर्ते आनी थंय शिगम्याची सगळी रूपरेषा आमी त्या दिसा ठरयली. सोमाराक येता त्या 2 मार्चाक दामबाबाक पयलीं पेडार आमी शिगम्याचो नाल्ल दवरतात आनीक 10 तारखेक आमी प्रेस कॉन्फरन्स दवरला. 11 तारखेक सकाळीं 9:30 वरांचेर, 10 तारखेक आमी 10 वरांचेर 10 तारखेक आमी 11 तारखेक आमी सूर रोड दवरला बुधवाराक सांजे 7 वरांचेर आनी 12 तारखेक शिगम्याच्या ऑफिसान वार्षिक सत्यनारायणाची पुजा आनी 14 तारखेक. तातूंत भितर अत्यंत म्हत्वाचो एक विशय आयलो म्हणटा तो पोरूं शिगम्याचे फ्लोट्स दुसरे दिसा सकाळीं 7:30 ते 7:45 काबार जाता, जें सगळ्या शिगम्याच्या वांगडा दिसलें हें योग्य न्हय. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान थंय आमी अध्यक्षाच्या मार्गदर्शना खाला एक 10 जाणांची कमिटी काडली आनी त्या कमिटी भितर हांव आसा, आमचे बाब अतुल वेर्लेकर आसा, अरुण रायकर आसा, आमचे बाब गणेश आदले एक्झिक्युटीव इंजिनियर गणेश वेळीप आसा, कावन्सिलर वाळक आसा, बाब दिलीप आमचे नायक आसा, विजय सुरमे, अशे एक दीपक सावंत आनी मारगांव ट्राफिकाचे PI आनी मारगांव टावनाचे PI ह्या कमिटीचेर ताजी आतांच बैठक जाली. जवळ जवळ 2 तास ही बैठक चल्ली आनी त्या सविस्तर आमी ह्या शिगम्याचो शिगमो जाता तितलो बेगीन कसो काबार करप आनी हायकोर्टान जें डिसिजन दिल्ले कडेन 10:30 पर्यंत सगळें वायंड अप करप. आमी कोर्टाच्या डिसिजनाचेर सामकें ठाम रावप आनी कोर्टाचे हो आदेश आमी मानप शिगम्याच्या कमिटीन. हें आमी हाजेर सविस्तर चर्चा जाली. तातूंत भितर चर्चे भितर अशें आयलें की रोमटामेळ जे आसा ते मातशें तांकां मातशें टायम लागता. अवगोस उमेद ती शिगम्याची सगळ्यांक आसता, सगळ्या गांवांक गावण्या आसता. आनीक शिगम्याचे ते रोमटामेळाक पार्टिसिपंट जे लोक असतात, जे शिगम्याचे जे शिगमो घेवन रोमटामेळ घेवन येतात, थोडे हातून 100 असतात, थोडे हातून 150 असतात, थोडे हातून 300 असतात, थोडे हातून 400 असतात. आतांच कोणी म्हाका मेसेज आयली की आमचे रोमटामेळा पार्टिसिपंट 550 लोक आहात. सो 550-600 वर्सां आसले म्हणून कांय हरकत ना, पूण शिगमो समज रोमटामेळ टायमार सुरू जालो. आमी मडगांव शिगमोत्सव समिती अशें डिसिजन घेता की आमी रोमटामेळ हे फावटी 4 ते 4:15 मॅक्झिमम 4:30 वरांचेर हो सुरू जावपाकच जाय. तारखेक आमी आमकां डेट पडल्या गव्हर्मेंटाची, त्या प्रमाणे 14 तारखेक शिगमो ताची तयारी आमगे चालू आसा. गेले 23 तारखेक आमची जनरल बॉडी मिटींग जाली आनी एक वतात मनेसली आमी ती कमिटी काडल्या. कोण आशिल्ली तीच आमी एक कमिटी दवरली आसा. कित्याक CP आमगेलो बरे भशेन हें चलयता, आमचे फाटल्यान तो बरे भशेन चलयता, म्हणजे सगळी जबाबदारी तागेरच सोंपयली आसा. आज आमगेली कंट्रोल हाडपा लागून म्हणजे फ्लोटाक टायम लिमीट हाडपा लागून आज ही मिटींग आपयली आनी ताका लागून आमी परती जनरल बॉडीक आमी एक 5-6 जाणांची कमिटी काडली. तातूंत भितर ट्राफीक पोलीस आशिल्ले, ऑफिसर आशिल्ले, दुसरो टावन PI आशिल्लो आनी त्या प्रमाणे आमगेलो 1-2 वरां ही मिटींग चल्ली आनी बरो सगळ्यांनी बरें सहकार्य दिता अशें म्हणून आमकां आश्वासन दिलां आसा. आतां फक्त कितें जाता, जेन्ना फ्लोट जे जेन्ना हें रोमटामेळाक संख्या खूब आसता, 400, 500, 600 येता, ते एक उमेदीन ते येता. कितें पूण ते कितें जाता, जे कोण प्रेक्षक आयिल्ले आसतात तांकां तें बोर जाता. कित्याक इतले वेळ आनी एक कोर्टाची बी हायकोर्ट डिसिजन जाल्लें आसा. म्हणजे 10:30 पासून आमगेलो हें जावपाचें म्हणजे शिगमो काबार करपाचो आनी आमी कोर्टा भायर आदेशा भायर वचना. ह्यो आमी कंट्रोल करपा लागून आज ही मिटींग हाडिल्ली आसा.
म्हणजे आमकां त्या संदर्भात सगळ्यांनी आमकां सहकार्य करचें, पत्रकारांनी बी चड आमकां सहकार्य जाय आनी पुलीस लोकांचेय बी सगळें आमकां सहकार्य जाय आनी गांवच्या लोकांचेय बी सहकार्य जाय आनी जे पार्टिसिपेट जे पयस साकून येतले तेंच्याय बी आमकां सहकार्य जाय आनी देवा कडेन एकूच मागता दामबाबा कडेन जे पयस साकून येतात तांकां हाडले परत पार्टिसिपंट जातकीर तांकां आसता परत घरा कडेन तांकां पावस तांची तुमी राखण करची ही दामबाबा कडेन मागता. प्रत्येक वर्सा मिटी शिगमो सकाळी जाता शिवोन इनिशिएटीव घेवन 10 लोकांची कमिटी केल्या म्हणजे पुलीस आनी बाकीचे कमिटी मेंबर्स आहा तांकां ठरयलां की रोमटा मेळ आहा ते टायमार ठरवपाचे टायमार काबार करपाचे आनी भरभर शिगमो बाय 10:30 पर्यंत काबार करपाचें ठरयलां. पोरू सुद्दां सकाळ जाल्ली. पावणे 7 हय मागीर ह्या हेजेर तुमी बी कशी ट्रॅफीक हें करतले? आमकां ऑप्शन ना जो पर्यंत रूट रोमटा मेळ क्लियर जाता शिगमो क्लियर आमकां रावचेंच पडटा. गेल्या वर्सा सकाळी आमी 7:30 रावल्ले. म्हणजे एक हायकोर्टाची ऑर्डर आसा न्हय काबार जावपाक जाय म्हणून. ट्राफीक पॉयंट ऑफ व्यू ट्राफीक रेग्युलेट करपाक पडटा कित्याक रोमटा मेळ म्हटल्यार मनीस वाजयता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर.